आमचे पेरेंट असोसिएशन खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया हे तुगेले भारतान खो खो ह्या खेळाचे वर्ल्ड कप आयोजीत करता आनी हे पयले खो खो वर्ल्ड कप जावन आसा। खो खो हो खेळ हो मातीतलो खेळ जाल्ल्या कारणान आमी गोंय राज्यान ताजें प्रमोशन करपा खातीर शाळेच्या भुरग्यांक हांगा सगळ्यांक एकठांय करून ताजी आमी एक अवेरनेस रॅली अशी आयोजीत केल्ली आसा। ह्या हातूंतल्यान भुरग्यांनी ह्या मातीतल्या खेळा कडेन आकर्शीत जावपा खातीर आमी हो आमगेलो एक प्रयत्न आसा। खो खो खेळ हो मातीतलो जाल्ल्या कारणान भुरग्यां गांवांतल्यान दुर्मीळ जायत चाललो आसा। परत आमी तो परतो सगळ्या मुखार आमी दवरपाचो प्रयत्न करता। खो खोचे अवेरनेस जावचें हो हाजे मागचो आमचो उद्देश जावन आसा। सो केन्ना जातले वर्ल्ड कप? खो खोचे वर्ल्ड कप तुगेले दिल्ली येता त्या 13 जानेवारी 2025 ते 19 जानेवारी 2025 पर्यंत चालू आसतले। ह्या हातून तुगेले ह्या खो खोच्या हातूंतल्यान जवळ जवळ 25 राष्ट्रां भाग घेता, सहभागी जाता। ह्या राष्ट्रां भितर तुगेल्यो दादल्यांच्योय टिमी आसतल्यो आनी बायलांच्योय टिमी पार्टिसिपेट जातल्यो। तू आम्ही अशें बी रावता असो फोटो घेवपाक मेळटा। पहिल्या खातीर हांव मागता सेक्रेटरी संजय यांनी आमचे चीफ गेस्ट मडगांवचे MLA दिगंबर कामत तांकां घेवन माचयेर येवचे। तशेंच आमचे प्रेसिडेंट सुनील सर यांनी उल्हास तुयेकर सरांक घेवन वयर येवचे। तशेंच आदित्य जॉयंट सेक्रेटरी कडेन मागता की चिराग सरांक घेवनूय माचयेर येवचे। हेजे बरोबरूच आमचे सगळे खो खोचे मेंबर्स, वायस प्रेसिडेंट तांकां सगळे गुणेश सर, संदेश नंदेश तांकां सगळ्यांक प्रसाद तोडकर तांकां सगळ्यांक माचयेर येवपाक मागता। आमी येवपाक दिता। आमचे स्नॅक स्पॉन्सरर चिराग दत्ता नायक हांकांय हांव येवकार दिता। जे जावपाचें आसा तेका इंटरनॅशनल टेक्निकल ऑफिसर म्हणून आमच्या गोंयचे लिमा लुईस सर यांचे निवड जाल्ली आसा। तेज्या बद्दल तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता। आमच्या गोवा खो खो खातीर एक व्हडली गजाल। तुम्ही सगळ्यांनी ताळ्याचो गडगडाट करून सराक कॉंग्रेच्युलेशन करचे। तशेंच हांव मागता की आमचे गेस्ट दिगंबर बाब कामत यांनी आमच्या सराक पुष्पगुच्छ दिवन त्यांचे कॉंग्रेच्युलेशन करचे। The world goes. The world goes. The world goes. Go. आमच्या टीम गेस्टांनी आणि सगळ्या गेस्टांनी हांगा आमची रॅली फ्लॅग ऑफ केल्ली आसा। हेज्या फुडें आमी मडगांवाक मारून मैदानाचेर येवपाचें। भुरग्यांकडे रिक्वेस्ट करता मातशें गेटी कडेन रावचें। The world goes. The world goes. The world goes. All good. तू म्हटलं ना बाबा
वाढत चलली आसा, पण मातीचे खेळ जे खूप फाटी उरलेले आणि ह्या पहिले फावटच वर्ल्ड कप जे खोखोचे करून घेता, हाजे खातीर आमच्या आयज ह्या अवेरनेस कॅम्पा खातीर आमकां आमचे मडगांवचे आमदार सर दिगंबर कामत, तशेंच उल्हास तुळेकर सर, नागेंचे आमदार, तशेंच चिराग नाईक सर आणि बाकीचे आमचे वांगडी हांगा हाजीर आशिल्ले. सो तुमकां जी माहिती खोखोच्या बाबतीत दिगंबर सरान सांगिल्ली आसा आणि तेणे आपला मोलादीक जो वेळ जो आसा काडून जो हांगा हाजीर आशिल्ल्यान हांव तांकां देव बरें करें म्हणटा. हाजीर आशिल्ले मानेस्त, हांगा जमिल्ले हेर मानेस्त आणि ह्या सुवाळ्याचे खरे मानेस्त, हांगा जमिल्ली माणकुली भुरगीं आणि खेळगडे, तुमकां सगळ्यांक नमस्कार आणि सुप्रभात. एकूच गोष्ट सांगता, खूबदां हांवें सांगल्या, पूण हें वातावरण पळोवन म्हाका अनेकदां सांगन दिसता. भुरग्यांनो, एक चली भुरगो जावं नाजाल्यार एक चलो भुरगो जावं ताका जन्म दिता एक आवय बापूय, ताका वाडयतात आवय बापूय, पूण त्या भुरग्याक एक खेळगडो म्हणून जन्म दितात असले इव्हेंट. सो हांव ऑर्गनायझर्सांचे देव बरें करूं म्हणटा. कॉंग्रेच्युलेशन्स टू ऑल. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू चिराग बाब. नेक्स्ट हांव मागता नावेली मतदारसंघाचे आमदार बाब उल्हास तुळेकर यांचे कडेन 2 उतरां आमकां सांगची. ऑल गोवा खो-खो एसोसिएशना तर्फे आयोजीत केल्ल्या ह्या आयच्या अवेरनेस कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसा मडगांवचे आमदार आनी आदले गोंयचे मुख्यमंत्री दिगंबर कामत, खो-खो एसोसिएशनाचे अध्यक्ष बाब सुनील नाईक, तसेच चिराग, बाकीचे सगळे खो-खो एसोसिएशनाचे पदाधिकारी. खूब बरें दिसता की आमच्या भारतान हे वर्ल्ड कप जाता आनी त्या खातीर आयज आमच्या गोंयांसून हे अवेरनेस करपाक, जागृताय करपाक आनी लोकांक कळपाक ह्या खातीर आयज अवेरनेस जाता. हांव खो-खो एसोसिएशनाचे अभिनंदन करता आनी हांगासल्या जमलेल्या सगळ्या माणकुल्या भुरग्यांचे अभिनंदन करता. तुमी बी मुखार आमचे गोंयचें नांव फुडें काडपा खातीर आमचे गोंयच्यान खुबशे भुरगे हे खो-खो वर्ल्ड कप खेळपाक तुमी सुद्दां तयार जावपाक जाय आनी आतां पासून तुमी तयारी करून प्रॅक्टीस करपाक जाय. आनी एसोसिएशनान सांगल्या त्या प्रमाणे आमचे हो खो-खो पयलींचो एक ल्हान टायम भुरगेपणाचो बरो खेळ, पूण आतां खंय तरी तो कमी जायत गेला. व तुमी परत त्याची उर्जा वाडोवपा खातीर प्रत्येक स्कुलांनी हो खो-खो खेळ खेळपा खातीर तुमी तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय इतलें मागता आनी देव बरें करूं. आमचे हांगा प्रेझेंट आशिल्ले आमचे चीफ गेस्ट गोंयचे आदले CM आनी मडगांवचे करंट MLA दिगंबर कामत यांचे कडेन मागता की यांनी 2 उतरां दिवन तुमचे मनोबल वाडोवचें. भारत माता की. आम्ही सगळे आज आयल्यात हिंदुस्थानाच्या इतिहासात पहिले खेपे देशी खेळाचो वर्ल्ड कप जाता. एक तेप आशिल्लो की खो-खो, कबड्डी हे नामनेचे खेळ आशिल्ले. आता ह्या खेळाच्या जाग्यार नाका आशिल्ले खेळ आयल्या, विदेशी खेळ. पण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जायत वचून ताणें एक ठरयलें की देशी खेळाक प्रोत्साहन दिवप. ताची इच्छा आसा की
2035-36 ऑलिम्पिक्स जे जातले ते ह्या देशांत जावचे अशी ताजी वीश आसा. आणि म्हणून पहिले खेपेक ह्या देशांत वर्ल्ड खो खो चॅम्पियनशीप जाता ही आनंदाची गजाल. सगळ्यांच्या दृश्टींतल्यान देशी खेळ वयर सरता आणि तातले तातूंत बाब सुनीलान सांगले त्या भशेन आमचो लिमा लुईस हो गोंयचें प्रतिनिधित्व त्या हातून वर्ल्ड कपांत करता ऑफिशियल म्हणून ही आनी आनंदाची गजाल. हांव लिमा लुईसाचें अभिनंदन करता की इतल्या वर्सां हांव ताका खूब लागींच्यान पळयलां. कितलीं वर्सां जालीं तो खो खो घेवन उबो आसा, खो खो खातीर काम करता आणि आज ताजी तपश्चर्या फळाक येता. बाब सुनील नायक खो खोचो अध्यक्ष ताणें भरपूर काम केलां खो खो वयर काडपा खातीर आणि परत एकदां खो खोचे बरे दीस ह्या देशांत येवपाक लागल्यात अशें दिसता. त्या खातीर हांव तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता. तुमी सगळे इतले सकाळ फुडें आयले हे रॅलीक भाग घेवपा खातीर. म्हण तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. हांगा उपस्थित रावले ही आमकां खुशीची गोष्ट आसा. त्याच बरोबर नावेलीचे आमदार बाब उल्हास तुयेकार, तशेंच मडगांवचे एक नामनेचे तरुण उद्योजक चिराग नायक, तशेंच म्हणजे ऑल गोवा खो खो असोसिएशनचे वांगडी हांगा सगळे हांगा आवर्जून उपस्थित रावले. त्या खातीर हांव तांचोय बीन उपकारी आसा, रिणी आसा. आनी आमकां असोसिएशनाक आमकां एक पदाचें मान मेळ्ळें म्हणटा तें आमचो चेअरमॅन लिमा लुईस सर हाका इंटरनॅशनल ITO म्हणून जी मान्यता मेळ्ळी आणि तो आता ते आमकां गोंय राज्याच्या वतींतल्यान तो रिब्रँड करतलो. हाची आमकां भोवमानाची गोष्ट, व्हडली गोष्ट आनी खंयच ना.